वेलकम टू वेल्स क्विक टिप्स एंड ट्रिक यूट्यूब कुकिंग चॅनल. सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता म्हज्या कुकिंग चॅनलाचेर. आनी आयज हांव तुमकां दाखयता आमच्यो रोसाच्यो कोणग्यो, रोसान घातलेल्यो कोणग्यो या कोणग्यो इन रोस. सो in English it is sweet potatoes. So I have taken this white because I love white sweet potatoes. So I have taken around 4 of this size, and I cooked it in a pressure cooker for 6 whistles. I added little 1 teaspoon of salt in it, and measurement of water was 2 whole cup of water. So measurement of 2 cups, whichever cups you all have, use that, and boil it for 6 whistles if you want it nicely done. Okay, तर हांवें 4 कोणग्यो घेतल्यो आनी ताका हांवें बरे भशेन उकडून घेतल्यो प्रेशर कुकरान आनी 6 विसली मारून घेतल्यो. मीठ घातलें इल्लें एक धाकटुशें कुलेर आनी 2 कपां उदक घालून बरे भशेन ताका उकडून घेतलें. तर ह्यो म्हापसा आतां सीजन चलता, सो म्हापसा आनी चड करून आमी तालिगांवच्यो म्हाजी घरामाय पासून जेन्ना रोसाच्यो कोणग्यो करताल्यो वा उकडून कोणग्यो करताल्यो ओ डॉक्ट्यान घालून डॉक्टर आमचो म्हणजे उज्यान घालून भाजताल्यो, त्यो आमी सगल्यो चड करून तालिगांवच्योच हाडटालीं. तर म्हाका बायल मेवली शुक्राराच्या बाजारान तालिगांव सोटिया, तर हांवें घेतली. 50 रुपया किलो आसलो. ओके, सो लेट्स स्टार्ट एंड मेक दिस. सो वॉट एल्स यू नीड? So these are nicely boiled and chopped. 4 boiled cooked kongyos. Then I have taken 1 coconut juice. This is Goan jaggery, pyramid jaggery, and this is like rice flour. So 1 of this size, tablespoon of this size. So very easy. You have to just melt this into this, and then we'll add this. So let's start. So sweet potato, lot of dishes you can make out of sweet potatoes. We'll add this to this and we'll start the gas. तो हांवें आतां दवरला गॅसीचेर आनी आमी हें मेल्ट जावंसर हेका बरे भशेन हें करुया. इल्लेशें मीठ घालुया. सो आतां आमी हितून पीठ घालुया आनी तितून आमी इल्लेशें उदक घालून मिक्स करून घालुया. इल्लेशें नाजाल्यार गुया जातलें. अशें उदक घालून आतां हितून घालता आनी आमी हेका अशें मिक्स करुया. and now we will add this. okay, आतां आमी हें घालून हितून घालुया.
and just mix this, and we'll keep this for few minutes. So let this all get nicely soaked in this. Just give a boil. We'll put off the gas. So I have taken this 2 green elaichi or cardamom, and I'm just crushing this, and then we can add this to give a flavor for our kondu. So how much you need, that only you put. So I'm taking just a pinch and adding it as a flavor. So it gives you a nice aroma. And mix this and serve this. तर आमच्यो ह्यो कोणग्यो तयार आसा. रोसाच्यो कोणग्यो. रोस म्हणजे कोकोनट ज्यूस or coconut milk, आणि कोणग्यो is sweet potatoes, and with a Goan jaggery. आमचे गोंयचे गोड ते पिरामिड सायझीन मेळटा पळय ते. थँक्यू. मानता की तुमी हे गोडशें आवडटलें, तुमच्या घरा करतलें, आनी स्वादीक हें वेरी टेस्टी, आनी एन्जॉय करात. थँक्यू सो मच.